आज मुखेलमंत्र्यान जो स्टेटमेंट काडला की विजयाचो तो इगो म्हणून आनी हांव भाऊसाहेब बांदोडकाराचे द्वेश करता म्हणून, हे म्हजे इगोचो इशू ना. हो इशू आहा मुख्यमंत्र्याचो इगोचो. मुख्यमंत्र्याक आपल्या एक इगो बुस्टर जाता जेन्ना कोण तरी ताका भाऊसाहेब बांदोडकारा कडेन कंपेर करता. पयलें म्हणल्यार मुखेलमंत्र्यान ताजे मंत्री बाब सुदीन ढवळीकारान जो स्टेटमेंट काडला तो सारको विचार करून घेवंक जाय. सुदीन बाबान ताका कितें सांगलां की खंयच्याच मुखेलमंत्र्यान आपल्याक भाऊसाहेब बांदोडकारा कडेन कंपेरिजन करचें न्ही म्हणून. म्हणल्यार म्हाका दिसता हाजेर मुखेलमंत्र्याक आनीक बाब वेन्झीक उत्तर मेळ्ळें. दोगांयनी सुदिना कडच्यान इतिहास मातसो शिकचो, कित्याक भाऊसाहेब बांदोडकार म्हणटा कोण तो. भाऊसाहेब बांदोडकारान आमच्या देशांतलें पयलें डेमोक्रेटीक रिव्होल्युशन म्हणटा केलें. कितें करून बहुजन समाजाचे कूळ मुणकार जे आशिल्ले तांकां कसेल तेची जमीन म्हणून तांकां जमीन तांचो मालकी हक्क दिलो. हें आमच्या देशांत पयलें डेमोक्रेटीक रिव्होल्युशन म्हणटात, which is a peaceful democratic revolution involving land reforms. हें ताणें केलें. हें मुखेलमंत्र्यान कितें केलें, हें मुखेलमंत्र्यान भायले एग्रीकल्चरिस्ट जे कृशी कार्ड घेवन येता तांकां गोंयांत जमनी घेवंक दिल्यो, एक नवो कायदो हाडून, आनी लोकांच्या कानान कितें घालें की agriculture land not for sale म्हणून. पूण भायलो मनीस कृशी कार्ड घेता येता आनी गोंयची जमनी घेता, ताका इन्स्टिट्युशनलायज केलें. सो हांव जें सत्य उलयता पळय तें तांकां दुखतालें आनी तांकां दुखतालेंच हें. सो म्हाका हांव क्लियर सांगूंक सोदतां, भाऊसाहेब बांदोडकाराचो हांव खूब आदर करता, पूण हांव फुडलेंय तुमकां सांगूंक सोदतां की हांव ह्या फॅमिलींतल्यान एक येता जे ओपिनियन पोला खातीर झगडले, जे आमची गोंयची अस्मिताय म्हणटा ती कितें ती आमकां खबर आहा. सुदीन ढवळीकाराक ती कितली खबर आहा ती म्हाका खबर ना. हांव जाणा की म्हजे जे पुर्वज आशिल्ले आनी जे म्हाड्डोळान म्हणल्यार प्रियोळ मतदारसंघान जे घर आशिल्लें ते घरांतल्यान ओपिनियन पोला खातीर झूज मांडलें आनी अस्मिताये खातीर एक फायट केली. सुदीन ढवळीकारान कितलें केलें तें हांव नकळो, तें ताणें सोदचें आनी इतिहास चॅक करचो. आनी म्हाका इतिहास शिकोवचो न्ही कोणें. हांव बांदोडकाराचोय, भाऊसाहेब बांदोडकाराचोय आदर करता, सुदीन ढवळीकाराचोय आदर करता, आनी सुदीन ढवळीकार आमचे बरोबर कलीग आशिल्लो मंत्री म्हणून आनी म्हजें रिलेशनूय ताजे कडेन बरें आहा. सो हें म्हजे इगोचो कांय इश्यू ना. I am only setting the history straight. आनी एक हो सरकार अस्मिताय अस्मितायेचे विरुद्ध आहा. हो सरकार ओपिनियन पोल डे ऑब्जर्व करना, ओपिनियन पोला खातीर जे लोक झगडले तांकां रिकॉग्नायज करना. फक्त दोतोर जॅक सिकेरूच न्ही, उरिल्ले जे कोण आहा, रवींद्र केळेकार आसूं, उदय भेंब्रो आसूं, उल्हास बुयांव आसूं, शंकर भांडारी आसूं, नरशिंव नायक आसूं, कितले जाण आसूं, तांकां रिकॉग्नायज हो सरकार करना. आनी हो सरकार आज आसा कित्याक, कित्याक आमी अस्मिताये खातीर झगडले, नाजाल्यार आमी एक डिस्ट्रिक्ट आसपाचे आनी हे सरपंच आसपाचे. आनी जो मुखेलमंत्री आपलो व्हडलो इगोचेर उलयता हो पोस्टल बॅलटाचेर जिखिल्लो मुखेलमंत्री, आनी आमकां इतिहास शिकोवचो न्ही आनी आमकां इगोची खबऱ्यो सांगच्यो न्ही. जे केन्ना जेन्ना केन्ना सत्य उलयतात तेन्ना तें दुखता. ताका आर्ग्युमेंट करचो आनी आपले पॉयंट सेट करचे. आनी ओपोजिशनान जे कोण आहा तांणी आनी एक तकलेन दवरूचें, एक मर्यादा आसता रुलींग पार्टीक प्रेज करतना, तांकां कितले मेरेन आमच्यान प्रेज करूं येता आनी कितले मेरेन आमी जर प्रेज केले जाल्यार आमी कितले रेलेवंट राजकारणान उरता हेंय तकलेन दवरूंक जाय. आमी जर ओपोजिशनान आसून मुखेलमंत्र्याचे जय जयकार करपाक लागले जाल्यार ओपोजिशनान कित्याक आसा हो प्रश्न पडटलो लोक गोंयचे जनतेक. आनी गोंयची जनता म्हणटा ती सुसंस्कृत म्हणल्यार हुशार, आनी बाणावलेचे लोक चड हुशार, कित्याक तांणी खरोच फायट मारून 10,000 परस वयर लीड दिवन गोंय राखिल्लें. सो म्हाका पूर्ण खात्री आहा की गोंयचे जनतेकूय कितें चल्लां तें खबर आहा, आनी बाणावलेच्या लोकांकूय खबर आहा, सुदिनाकूय खबर आहा, आनी मुखेलमंत्र्याकूय खबर आहा. आनी हातूंत हो म्हजो इश्यूचो कांय इगोचो इश्यू नाच.